आकाशवाणी जाल्ले म्हणटकीर मग तो तिचे बाबड्याचे तिका बंधनान दवरली. तेका घोवाक तिच्या तिका हेतून बंदीन दवरली पयलीं. आनी मागीर हें केलें तेणी थंय जाल्ली भुरगीं तिचे जाल्ले भुरगे तिचे मारी, जाल्ले भुरगे भिंतीर धरी आनी मारी. मागीर तो 8वो अवतार कृष्णाचो न्हू. मागीर काय केलें तेणी तिच्या बापायन हें केलें 8वो अवतार कृष्णाचो म्हणटकीर तेणी रातच्या 12 दिसभर तिच्या पोटान जाय आनी रातच्या 12 तेणी मागीर हें केलें जालो तो सारको 12 रातच्या. वारो बिरो सगळें आनी सगळीं दारां उगडलीं हेची. मागीर तेणी ती रातचे ते हेतूर व्हरोन हेका दिलो यशोदे कडेन व्हरोन दवरलो. यशोदेचें चेडूं खंय हाडलें. यशोदेक चेडूं जाल्लें आसता. यशोदेचें चेडूं हांगा हाडलें आनी तेका व्हरोन थंय दिलें. ते यशोदेच्या चेडवाक मारतना तेका परत आकाशवाणी जाली, तुजो काळ वाडटा म्हणून. वयची हितुरली गोकुळांतली ती सगळीं भुरगीं जाल्ली तो हें करूंक लागली, ती मारूंक लागलो तो सगळें धांवडोन धांवडोन कौस. हें तुका कोणी सांगली स्टोरी? कोणी सांगलें? आमच्या बाबान सांगलें. कोणी बाबान? बाबा कडेन आमच्या बरोबर बसले ती गजाली. मागीर फोव कित्याक करतात तर जन्माष्टमी? दीसभर तिचे ती थंय कश्टा वता न्हू म्हणून सगळो लोक उपाशी रावलो. कश्टा वता ती सगळो लोक उपाशी रावलो म्हणून मागीर काय जालें, मागीर ती जाल्या उपरांत न्हू तेंच्यांनी कितें करतले, फोव खालयले आनी काय खाल्ले सगळ्यांनी. मागीर तो उपास जालो आनी नैवेद्य जालो कृष्णाक. सगळीं करतात फोव आतां जन्माष्टमी? जल्म पालीम तर सगळीं करता. पालीन खंय दिला आवय आवयगे आमगेर पुजतात न्हू. पावस नाटकां करता म्हणून. कित्याक लागोन? येता परत वयता परत येता. न्हू येवपाचे सगळ्यांचे दीस आमचे दीस न्हू भोंवपाचे. हें हांव नाचण्याचें सत्व करता. हें आतां सोय घालतात. सोय घातल्यार चड टेस्टी लागता. हें आतां गाळून घेता. कितले फावटी घेवपाचें उदक घालून भितून? हें धवें उदक घ्यायचं. आतां पुरो हें आतां गोवाड घालता. कितले घालपाचे चमचे? 4. इल्लेचो पिठो. हें आतां धवळीत रावपाचें खतखतो येयसर, नाजाल्यार गुळे जातात तेचे. एक दाट कापां करतलो जाल्यार ते दाट पिवूंक जाय आनी पातळ अशें पिवूंक जाय जाल्यार तें पातळ पिवूंक जाय. उदकय घातल्यार जाता नाजाल्यार दूद घालचें. पूण थोड्यांक दुदान गॅस जाता म्हणून ते दूद घालिना. उदकूय घातलें आतां? हें जालें आतां सगळें. चेडवाक पातळ आवडटा म्हणून हें आतां पातळ केलें.